विचारूंक गेलो तेका, तो म्हाका म्हणूंक लागलो, "मैं नहीं बंद करता," म्हणूंक लागलो. दोग जाण आसले, एक खाडयो आनी एक तांबडे घालून. हांवें ताका डायरेक्ट म्हटलें, कित्याक बंद करना? ते म्हणून नहीं बंद करता, नहीं म्हणूंक लागले. आनी ताका लागून हांवें सरपंचाक फोन मारलो, पुलिशेक फोन मारलो आनी मायकल लोबोक फोन मारलो. सरा, आमच्या सरूय येतालो, वाटेर आसलो. हे सगळं खंय? आरपोरा, एक्झॅक्ट आरपोरा टिट्यार. कितल्यांक जालें? एक्झॅक्ट 9:30, या, 9:30. कितें शॉप तें? वायन स्टोर ते. वायन स्टोर. आनी तेजे वयर कितें येतालें नांव? पाकिस्तान जिंदाबाद म्हणून व्हडले हे ते बोर्डाचेर हे आसले. वयर येतालें? हय, आनी एलईडीन बरयल्लें आसलें. हांवें पयलें आनी पयलीं हांवें सोमतें इन्फॉर्म केलें पुलिशेक आनी आमच्या मायकल सराक केलें, मायकल लोबो, आनी आमच्या सरपंचाक केलें सोमतें इन्फॉर्म. अच्छा, आनी जेन्ना तूं ताका सांगपाक गेलो तेन्ना? तेन्ना ते दादागिरी उलोवंक लागले, नहीं बंद करताय म्हणून लागले. म्हणजे तांकां खबर आसली? खबर आसली, खबर आसली. डायरेक्ट मागीर लोक येयना फुडें मागीर वायरी कट केल्यो. हय, मागीर ते वायरी परत जॉईन करूंक लायलो. आनी कितलो वेळ ते नांवां चालू ते डिस्प्लेचेर सांगताले येताली? म्हाका थंयसर सांगताले, 2 दीस खंय चालू आसले. 2 दीस? 2 दीस कंटिन्यू? चालू आसले, हय. म्हणजे आयज तिसरो दीस. आयज तिसरो दीस. ते सांगताले. हांव मेन ते शॉपार आसले पळय दोग जाण, एक खाडयो आनी एक रेड घालून आसलो तो. ओके, इवनिंगूच टायमार येतले? इवनींग, हय, इवनींग. हांवें इवनींग टायम हांव च्याव पिवंक रावलो. म्हाका भाडें आसलें म्हणून हांव रातचो जागो रावंक जाय आसलो म्हणून च्याव पियेतालो, कॉफी पिवंक रावलो. थंयसर हांवें पळयलें. ओके.